56वं भावभक्ती संगीत संमेलन गोंयांतलो एकमेव असो भावभक्ती संमेलन येता ते 24 आणि 25 तारखेर हनुमान थिएटरान साजरो जातलो। दर वर्सा आमी आमच्या परीन मोठ्या दबाज्यान हो प्रोग्राम करपाचो प्रयत्न करीत आसता। ह्या वर्सा मुख्यत्वे भजन सम्राट श्री अनूप जलोटा हांचे खास आकर्षण आसा आणि तांचे बरोबर तांचे साथी कलाकार भारत ओझा, अमित चौबे, नरेश राव, धीरेन रायचुरा आणि नताशा अगरवाल असे तेजे सगळे साथीदार आसात। त्याच बरोबर गोंयचे आणि महाराष्ट्रातले नामनेचे असे कलाकार शौनक अभिषेकी, तांचे चिरंजीव सुपुत्र अभेद अभिषेकी, श्री मेघन श्रीखंडे, त्याच बरोबर गोंयचे प्रथित यश असे कलाकार चंद्रकांत वेर्णेकर, बाय सुमेधा देसाई, बाय सम्राज्ञी शेलार आणि अंकिता जोशी हे नामवंत असे कलाकार या संमेलनात भाग घेतले। आशा करता की वो संमेलन वो जो प्रोग्राम आसा तो एक मोठ्या दबाज्यान जातलो, एक बऱ्या तरेचे प्रस्तुतीकरण सगळ्या रसिकांक पळोवंक मेळटले अशी आशा बाळगता। प्रत्येक वर्सा नवनवीन प्रयोग कशे करपाचे ह्या संगीत संमेलनाच्या माध्यमांतल्यान हे आमी पळयता। मोठे मोठे कलाकार, आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे कलाकार या वर्सा खास करून भजन सम्राट श्री अनूप जलोटा हांकां आमी आमंत्रित केल्ले आसा आणि तांची एक विशेषता म्हणजे ते भजनान तांचो हातखंडो आसा आणि रसिकांक कशे खिळोवन दवरपाचे हे सामर्थ्य तांचे कडेन आसा। आणि त्याच बरोबर ह्या वर्सा गोंयचे खूप कलाकार आसात। त्याच बरोबर गोंयच्या ह्या कलाकारा बरोबर साथीदार करतात आमचे राया कोरगांवकर, दयेश कोसंबे, राहुल खांडोळकर, दत्तराज शेटे, रोहिदास परब आणि दत्तराज माळशी। त्याचबरोबर निवेदन म्हणून आम्ही या वर्सा डॉक्टर अजय वैद्य आसात, गोविंदजी भगत आसात आणि बाई सिद्धी उपाध्याय आसात। आशा करता हे संमेलन एक यशस्वी जातले आणि तुमच्या या दैनिकांनी आणि चॅनलांनी विविध अशा बऱ्या तरेचे आमकां कव्हरेज मेळटली अशी आशा बाळगता। आणि त्याच बरोबर या पत्र परिषदे मागचो उद्देश हा की अधिकाधिक लोकांची उपस्थिती या प्रोग्रामांक जावची म्हणून हांव अत्यंत विनयान या चॅरिटेबल ट्रस्टाचो, दत्ताराम पालेकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचो प्रमुख ट्रस्टी या नात्यान सगळ्या म्हापशेकारांक आनी गोंयच्या जनतेक विनंती करता की तांणी ह्या प्रोग्रामाचो लाव घेवचो। बऱ्या तरेचे बरे आर्टिस्ट आमी हांगासर आपयल्ले आसा आणि आशा करता की एक बऱ्या तरेचें सादरीकरण ह्या सगळ्या कलाकारां मार्फत जातले। देव बरें करूं। उद्घाटनाक कोण आसतले? उद्घाटनाक कला आणि सांस्कृतिक